आता MLA रुदॉल्फ फेर्नांडीसान म्हणला की चिंबोलकार चोर बरे भाशेन आपल्याच्या फुड्यान येयत आनी आपल्याक तो मागणी करीत की तो सपोर्ट दिता म्हणून जाल्यार ते सपोर्ट दिवपाक तुमकां रेडी आहा म्हणून तो म्हणटा की तें हे अनाप शनाप तर कितें तर म्हणलें जाल्यार ताका लागून आपूण मातसो फाटी रावता म्हणून तुमी कशें कितें पळयता? कशें आसा मनीस जेन्ना आपल्या बरोबर येवपाक रेडी आसा म्हणटा कळ्ळें न्ही वेलकम न्ही शूड वेलकम कळ्ळें न्ही अशें खूब जाण आसले न्ही काल आमच्या IT पार्काच्या हितून पळयले आमच्या विरोधात आसले ते आयज आमच्या बरोबर आसा पयलीं तुका सांगलां हांवें कळ्ळें न्ही तेजे मनीस आसा आमी ताका वेलकम केल्लें आसा आनी जवर हें न्ही फस्ट सिटीजन कसो MLA म्हटल्या बरोबर तें न्ही पूण एक हेज टू वर्क फॉर आमकां तें नाका कळ्ळें न्ही स्क्रॅप करपाक नाजाल्यार तो आमच्या बरोबर आसून नासून कितें फायदो बरोबर हय म्हणजे तुमचो डिमांड आहा की तेणेय डिमांड घालचो की स्क्रॅप करचो म्हणून डेफिनेटली हें तें मागीर हांगा जेन्ना अशें जेवपाक मेळटा अशें उलटे हितून कित्याक वचपाचें सारकें न्ही आमकां जाय तितकें बाबा हेज्यान फुडें कसले प्रोजेक्ट आनी कितें जे आसा पळय काय पयलीं MLAन हें करपाक जाय कितें करपाक जाय ताका करपाक जाय ओपोज करपाक जाय आनी तो तेन्ना ताका घेवन गेल्ले न्ही आमी पयले फावटी जेन्ना घेवन गेला तेन्ना यस टेकन लीड घेतलेली तेणी पूण मागीर कशें आसा मागीर तेणी आपलो तेजो स्टेटमेंट बदललो कळ्ळें न्ही पयलीं म्हटल्यार तेंचे लोकां बरोबर आसतलो आपूण कळ्ळें न्ही लोक आसा ते आपूण आसतलो मागीर तो हांव नको तेज्या मायंडान कितें हें जालें कळ्ळें न्ही मागीर म्हणपाक लागलो ताका दिसलें आसा की आमी मोजकेच लोक जे आसा कळ्ळें न्ही असो स्टेटमेंट सुद्दां केलो तेणी तर आयज तुमी म्हणटा जेन्ना तुमचें आंदोलन हें तीव्र जाता आनी चड तुमकां लोक जुळलेले जाता तर तूं म्हणटा की हें आतां चेंज करता डायनेमिक्स चेंज करता ना ना कितें आसा बाबा तितूनच्यान एक हें मेळटा भितर कितें चल्लां तें ताका खबर आसतलें इन आवर सायड पॉझिटीव हें कळ्ळें सो कोणाकूय ताका जर हें घेवपाचें आसा तितून कळ्ळें न्ही घेवनी ताका कित्याक आयज जो इतको हायप जाल्लो आसा हें जो आमचो मुवमेंट तुमचो मुवमेंट पळय आतां आमी पळयलें जेन्ना तुमी हांगासर भितर सरताले पळय तेन्ना तुमकां सगळ्या लोकांनी तावयो मारल्यो तर असो तुमकां एक हें मेवता वेलकम मेवता म्हणजे आख्या गोंयांत तुमचो एक एग्जाम्पल सेट जाता तेच आसा न्हू आनी आमची आतां जबाबदारी वाडलेली आसा कळ्ळें न्ही जे कोण व्हडले आतां आमचे जे सिनियर लोक जे आसा विद्वान लोक आसा ते सुद्दां बाबा वी फील प्राऊड ते म्हणटा तेंचें एज्युकेशन कशें आसचें तें एक तुमी लिगसी घालून दिल्ली आसा कळ्ळें सामकें शांततायेच्या मार्गान सुद्दां कशें कशें इन फेसीस कशें कशें वचपाचें दॅट इज बीग कॉम्प्लिमेंट फॉर अवर चिंबोरकार कळ्ळें हें आसा आनी अशें जर हें आसा MLAच्या मनान तशें तो तुमी म्हणटा कितें तो समज तर हें करता तुमकां सपोर्ट करपाक रेडी आहा जाल्यार सपोर्ट कित्याक बेश्टो सपोर्ट नाका म्हणटा तुमी म्हणटा खऱ्यांनीच सारको म्हणटा स्क्रॅप करपाचो जें कितें आसा सगळ्यो गोश्टी ताका खबर आसा इट इज द वेटलँड कळ्ळें न्ही आतां परतून पळय बाबा ताका कळपाक जाय 2 नोटिफिकेशनां काडली 2 कसलीं वेटलँडाची बरोबर काय न्ही काल तुमकां सांगलां त्या प्रमाणे एक जालें जे पयलें नोटिफिकेशन येयल्लें तितून आमकां भरपूर फायदो जातालो फायदो कसलो जातलो झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स आमकां चड मेळटालो चड मेळटालें म्हणटकच थंयसर कोण आनी भितरूच सरोंक शकनासले दुसरें कितें काडलें सामकें आनी दॅट इज इन विलेज म्हणून आमची कन्सिडर करून तें काडलें ग्रामीण भाग ते काडले ते पयलीं जे काडले दुसरें जें काडलें पळय काय न्हू तेणी जी जवळ जवळ 85,000 स्क्वेअर मिटर जी कमी जागा दाखयली गेली ती कशी कितें केलें तेणी सामकें आमकां तें अर्बनान घातलें तेणी पूण पयर जेन्ना तो सर्वेक येयलो कोण जो मेंबर सेक्रेटरी ताका विचारलें हें कितें काय म्हटलें तुवें अशें अशें केलां अमक्या कारणां खातीर आपणें अशें केल्लें आसा तें केल्लें तुवें आमकां कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आसलें तुवें म्हटल्यार आतां युनिटी मॉल हाडटनाय तुवें आमकां कॉन्फिडन्सान घेवंक ना बरोबर काय न्ही आनी आतां हो जो कितें इश्यू जो सगळो क्रॉपअप जाल्लो आसा तो कोणा खातीर जाल्लो आसा बिकॉज ऑफ देर मिस्टेक वेटलँडाची मिस्टेक आसा कळ्ळें अरे तूंच हें करता नोटिफाय करता कितें म्हणून ती जागा आसा ती बफर झोन बाकीचे आसा ती इन्फ्लुएन्शियल झोन आनी तुमीच म्हणटा ना आमी बफर झोना भितर लिमिटेड आसा आमकां कायद्यान तें हें ना कितें वी आर नॉट अलाउड बाय रूल हें करपाक बियॉन्ड 50 मिटर बियॉन्ड 50 मिटर आनी मागीर आतां तूं कसो एक्टिवेट जाता तुमी रायट न्ही बरोबर तें कॉन्ट्रडिक्शन आतां तुमी झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स कित्या खातीर सोदता तर आतां सारकेंच मार्किंग करुया म्हणून जेन्ना आमी CMA कडेन कंप्लेन केली तेन्ना सारकें मरे सांगपाचें कशें आसा आतां जावं न्ही दूदका दूद तेणी जर कितें जर नकलामी करिना तो बदामी म्हणटा तेणी कळ्ळें न्ही ही इज अ व्हेरी सामको कळ्ळें न्हू तेणी जर बदनामी जर कांय करिना आसत न्हू जें कितें जातलें काय न्हू म्हाज्या हितून
जो फर्स्ट आमचें नोटिफिकेशन जातलो तशें जर रिजल्ट जर आयलो जर जायत तुमकां बऱ्याक पडटलें. आमकां बरें पडटलें कोण आमच्या भितर सरपाक मेळटना कळ्ळें न्ही. वी आर सेफ कळ्ळें न्ही, वी आर सेफ. थँक्यू. पूण आमी हो लढो सोडचना. लढो तुमचो चालूच आसतलो. लढो तो प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट चालूच आसतलो. न्ही प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट न्ही. हो आतां आमच्या गोंयच्या हेका हें मातशें कॅरी करा तुमी सारकें. हें तुमी आतां फुडें वता दुसऱ्या लोकांक. फुडें आमचें गोंय राखपा खातीर खंय खंय आमच्या चिंबलकारांची गरज पडटली कळ्ळें न्ही. वी वील द पार्ट ऑफ दॅट एज्युकेशन. म्हणजे कोणाच्या हक्का खातीर आमचे लढटा आमचो बाबा. तो जे भाशेन तुमी आयज सांताक्रूजच्या लोकांक हें करूंक येयला ते भाशेन दुसऱ्या वचत तें कित्याक हांवें तुमकां सांगलां आमचे जस्टीस फर्दिन रिबेलोन ज्या तरेन उलो घातलेलो आसा, ज्या तरेन आमचो डॉक्टर क्लाउद आल्वारी गोवा फावंडेशन आमकां उलो घालता वचत तें करता ह्या लोकांच्या. कित्याक आयज तेंच्या आभार जे आसा न्हू आभार कोणाचे गोवा फावंडेशन अथवा डॉक्टर क्लाउड नॉर्मा आनी तेंची टोटल तुमी पळयला बाबा कळ्ळें न्ही बाबा टोटल हायड्रोलॉजिस्ट ते सगळी टीम तेंच्यानी आमच्या फाटल्यान दिल्ली आसा. आनी कशे उपकार मानचे ते आमकां कळना बाबा. खरें सांगता हांव तुमच्या हितूनच्यान तांकां हात जोडटा सांगता. फुडें कितें जातलें तें जातलें. आयज पर्यंत जे कितें कश्ट घेतलेले आसा एडवोकेट ओम जो आसा डिकॉस्टा आमच्या पयलींचे जो चलो डेस्मंड डिकॉस्टा मागीर आमचे बाय मेलिसा म्हाका दिसता हेजी भाची आमची मातानी सालदनाची ओके हे सगळे इतके हे हेतून आशिल्ले आमच्या बरोबर आसप मोरल सपोर्ट मेळटा. थँक्यू. थँक्यू.